PWD जाल्ल्या प्रमोशना वयल्यान राजकीय वातावरण तापला. PWD खात्यांत प्रमोशन हे चुकीच्या पद्धतीन दिले वता असो आरोप करत हाची चौकशी जावची अशी मागणी शिवसेनेच्या नेत्यांनी केल्या. टेम्पररी इंजिनियराक प्रमोशन दिता मात जे पयलींच्यान काम करतात ते परमनंट आसा तांचे कितें असो प्रश्न करत खंय तरी हातून भ्रष्टाचाराची शक्यता आशिल्ल्याचे मत शिवसेनेचे अध्यक्ष जितेश कामत हांणी उक्तायला. एज अ नोडल ऑफिसर फॉर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, मागीर नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन, नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ, नोडल ऑफिसर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ. हांकां कितें मागणी आशिल्ली, कित्याक नोडल ऑफिसर आसता ताजें एक डेफिनेशन आसा, पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट एंड कोऑर्डिनेटर फॉर स्पेसिफीक एक्टिविटीज ऑर प्रोजेक्ट. म्हणून हांणी दाखोवचें की कितें स्पेसिफीक प्रोजेक्टा खातीर तुमची मागणी आसा आनी तांकां नोडल ऑफिसर केल्या, आनी तेय बी एडॉक बेसीस तुमी घेतला कारण ते दाखोवपाक की ते नोडल ऑफिसर म्हणून तुमकां ट्रान्सफर करूंक जाय कोणाची, म्हणजे प्रमोट करूंक जाय कोणाक तरी तुमच्या आवडत्यांक. म्हणून तुमी खंयचे तरी कायदे काडटा, नोडल ऑफिसर म्हणून तांकां थंय रिक्रूट करता, खंय ते हेल्थ डिपार्टमेंटान आनी खंयच्या त्या सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस डिपार्टमेंटान थंय कितें प्रोजेक्ट आसा हो दाखोवचो न्ही. हांव PWD कडेन मागता की तांणी दाखोवचो की कितें प्रोजेक्ट आसा आनी तुमी कित्या खातीर नोडल ऑफिसर तांकां घेतला. सो अशा प्रकारे हे जे हो जो व्हडलो स्कॅम, प्रमोशन स्कॅम जो PWDन केला तो बेगीनूच तांणी फाटी घेवची. हांव CMA कडेन मागता, कारण आज PWD मिनिस्टर वा चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. हांव ताजे कडेन मागता की ताणें हाजेर इन्क्वायरी बसोवची, कित्याक फक्त रद्द केले म्हणून जायना. फाल्यां एडॉक ते रद्द करतले, पूण रद्द केले म्हणून जायना. तुमी ताजी इन्क्वायरी बसोवंक जाय, खास करून फुडें फ्युचरान अशें जावचें न्ही. हे कित्या खातीर हांव परत एकदां सांगता, सुरवातीक सांगिल्लें तें हो गंभीर असो देण घेण जी आसा ती गंभीर आसा, ती अशी सादी कितें देण घेण ना. आनी ताज्या खातीर हांव म्हणटा जे फेवरेटिजम आसा ते कित्या खातीर जाला हाजी चवकशी करा, कारण ते बेश्टे जावंक ना. एका मनशा खातीर तुमी ते कित्याक केला हाजी चवकशी जावची. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की ताजी गंभीर त्या जो आसा टॉपीक ताजेर चवकशी जावची. दुसरें हांव सांगूंक सोदता की हे जे 14 इंजिनियर उरल्यात, खास करून तो फ्रीडम फायटरचो वालो आसत किंवा ताज्या वयरूच जे 13 इंजिनियर आसा तांकां ताबडतोब तांकां प्रमोट करचें. आनी मदींच हांव तुमकां दाखयताय पळय ही लिस्ट आसा पळय, दीस इज द सर्क्युलर. हातून द टेंटेटिव्ह सिनियरिटी लिस्ट ऑफ ज्युनियर इंजिनियर्स अँड टेक्निकल असिस्टंट हे 2024तले लिस्ट आसा. ताजे उपरांत म्हणजे ते सिनियरिटी लिस्ट आसा. आनी ह्या सिनियरिटी लिस्टान हे सगळे नांवां आशिल्लीं फ्रॉम 1 to 28. सो सिरियल नंबरी प्रमाणे वचना सिनियरिटीच्या. तांणी हांगा मेरेन हाडला सिरियल नंबर 52 मेरेन हाडला. आनी 53च्यान म्हणजे हो जो आसा थंयच्यान डायरेक्ट उडी मारल्या तांणी 69चेर. आनी हे मदले 14 जाण आसा ताजेर अन्याय केल्लो आसा. तातूंत खास करून एक बाबडो असो भुरगो आसा, हाका घेतिल्लो चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम फायटर, म्हणजे तो फ्रीडम फायटराचो चलो. आनी ताका घेतिल्लो तेन्ना ताका रिलॅक्सेशन दिल्लें, कारण ताका 46 एजीचे, कारण हे पयलींच फ्रीडम फायटराच्या भुरग्यांक कामां दिवपाक, गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक रडटा. म्हणून अशें करून रेंगाळत प्रलंबीत दवरून ताका शेवटी तो 46 इयर्स एज जाल्लो तेन्ना ताका बाबड्याक घेतिल्लो. आतां ताज्या सर्विसेक कितलीं वर्सां जालीं आनी आतां तो रिटायरमेंटा कडेन पावला, ताजी 4च वर्सां वावड्याची उरिल्ली आसा. आनी तुमी ताका फाटीं दवरता आनी तुमकां कोणाक जाय प्रमोट करूंक जाय म्हणून ताका तुमी प्रमोशन दिता. ह्या भुरग्यांक कितें करपाचें? आज हाज्याच बापाय खातीर तुमी कितें भोगता पळय, कित्याक आमी सगळेच जे आमी स्वतंत्र गोंयान रावता, स्वतंत्र गोंयान, आनी हे जे कोण ऑफिसर्स आसा ते त्या पोजिशनाचेर आसा, कोण मंत्री आमदार जाल्या, हे सगळे स्वातंत्र्य सैनिकांचेर आमचेर उपकार आसा तांच्या बलिदानाचे. पूण तांच्याच भुरग्यांक तुमी अशें करता. ताका तो 14व्या नंबरार तो आसा, ताका बाबड्याक प्रमोशन ना. आतां 4 वर्सां ताजी उरल्या, म्हणजे ताका केन्ना प्रमोशन दिवपाक रावल्या तुमी? तो प्रमोशना पासून वंचीत उरतलो. अरे हांकां प्रमोट करा. म्हजी मागणी आसा की ताबडतोब हे जे 14 जाण आसा तांकां प्रमोट करा. आनी ते एडॉक जे आसा तुमी एडॉक म्हणून घेतिल्ले आनी आतां एडॉकूच म्हणून तांकां प्रमोट केल्ले आसा. हय, कित्याक हांवें म्हणल्यार न्ही, दीस इज अ केस ऑफ क्विड प्रो को म्हणटा.
क्विड प्रो को म्हणजे देवाण घेवाण करून प्रमोशनाच्या बदल्याक कितें तरी घेवप ते कितें तरी हे गंभीर आसा. ते खूब जाण उलयता म्हणून ते चवकशी ताची करची, मागीर ते कळटले तातूंतल्यान भायर येतले की कितें गंभीरता आसा विशय. तेचेर तुमी कितें सीएमाक निवेदन बी करतले? हय, सीएमाक निवेदन तर हांव करतलोच. प्लस आजूच जे इंजिनियर्स आसा 14 तांणी निवेदन सीएमाक दिल्लें आसा. आनी हांव हेंय सांगूंक सोदता की 8 दिसां भितर जर काय निर्णय जायना, कित्याक हांवें प्रक्रिया ऑलरेडी चालू केला, हांव कोर्टान वतलो हायकोर्टान, आनी ती गव्हर्मेंटाक लज जातली. कित्याक एडॉक बेजीस जे आसा ते तूं घेवंक शकना. सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आसा पोन्ने की एडॉक बेजीस आसता ते एडॉक बेजीस तूं आनी रेग्युलर आसता. ते एडॉक बेजीस आनी रेग्युलरा मदीं सिनियरिटी नासता, रेग्युलरच सिनियर आसता. एडॉक आसता ते मागीर येता. तूं एडॉकाच्यान तेजें म्हणजे एडॉक जर तूं धरशी एक सिनियरिटी प्रमाणे कोणें समज 8 वर्सां कंप्लीट केल्या आनी एडॉक आसा ताणें 9 वर्सां कंप्लीट केल्या म्हणून तूं एडॉकाक वयर घालूंक शकना. पयलीं सिनियरिटीचें लिस्ट आसा रेग्युलर बेजिसाचेर, तांकां पयलीं प्रमोट करचें पडटा आनी मागीर गरज पडल्यार तूं एडॉक घेवंक शकता. एडॉक तूं पयलीं तांचे बरोबर कॉम्पिटिशन एडॉकाचें करूंक शकना, तूं घेवंकूच शकना. सुप्रीम कोर्टान जेन्ना जजमेंट दिल्लें इट वॉज रिगार्डींग जजीस, म्हणजे तांचे स्वताचे आशिल्ले ते. सो तांणी तातूंत जजमेंटान बरयलें की जजीस जे एडॉक बेसिसार घेतल्या तांकां तूं प्रमोट करूंक शकना जेन्ना रेग्युलर स्टाफ आसा. समज रेग्युलर स्टाफ ना तुमचे कडेन जाल्यार एडॉकाक प्रमोशन दिवंक शकता, अदरवायज यू कॅनॉट. आनी हे जे रेग्युलर सर्विसेक आसा तांकां जवळ जवळ 17 वर्सां जाल्या आनी हे एडॉकार घेतला तांकां 8-9 वर्सां जाल्या. मागीर तुमी रेग्युलर बेजीस 17 वर्सां जाल्ल्यांक घेना आनी ते कोण 8 वर्सां 9 वर्सां 10 वर्सां जाल्यार ताका एडॉकाक घेता इलिगली. म्हणजे अशें कित्याक म्हत्व त्या एडॉकाक, आनी तेय बी एका मनशा खातीर.